सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सालुखा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया लुकासो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर 3 वळ 15 आणि 16 आणि उपरांत 21 आणि 22 लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 3 वळ 15 आणि 16 आणि उपरांत 21 आणि 22 Luke's Gospel chapter 3 verses 15 and 16 and then 21 and 22 येवंसो आसा ताचे विशयांतली परगटणी लोकां सोत्रेक आतां वाडोवन येतालो आनी जुवां सुकांय क्रिस्त गाय म्हूण हर एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो त्या पासत जुवां सगळ्यांक सांगी लागलो हांव तुमकां स्नान दितां उदकान पूण म्हजे प्रासक्तीवंत एकलो येवंसो आसा ताच्या वानाचो बांद सोडूंक सयत हांव योग्य न्ही तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो जेजू स्नान घेता लोक सगळो स्नान घेतलो जेजूय स्नान घेवन मागण्यार आसतना आकाश उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो दैहिक रुपी एक पारव्या बरी ताचेर देंवलो तेदवा आकाशांत आयलो एक थाळो तूं म्हजो पूत म्हजो मोगासो तूं म्हाका भोव चड मानवालाय देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता तूं म्हजो पूत म्हजो मोगासो तूं म्हाका भोव चड मानवालाय तेंचो जिवीत मोगाचें देवाक पसंद जाल्लें आनी देवान मानवचें ह्या देवाक मानवचें जिवीत जियोंक जशें इल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान जायतो काळ आस्पत्रेंत आसून जायतीं वखदां घेवन बरो जायनातलो एकलो व्यक्ती कोणी सांगलें म्हणून मागण्याक येता देवाचें उतार आयकता आनी जेजू ताका बरो करता तेदळ ताका कितें भोगता तेदळ ताका कितें भोगता तसलो एक धाकलो आसा की ना रक्तस्रावाची स्त्री जायतो काळ कितली 12 वर्सां तो पिडेन वळवळटाली सभार दुडू तिणें करशिल्लो डाक्टरांच्या हातांत दुडू गेल्लो पूण तिका कांयच बरें पूण कोणा सशिवन ती बरी जाली कोणा सशिवन ती बरी जाली पिडा आसतना तिका कितें आसलें बांदपास खंत बंदड मात्रणी वय मू जिवीत मेळनातलें पूण कोणें तिका बरी केली जेसून तिका बरी केली वय मू तशेंच तुजें थंय खंत बेजाराय भरल्या भरल्या इराय देदेस्पर जावन निराश जावन तूं आसाय कोणाची बुजोवन तुका बुजोवन दिना पूण जेजू तशी येवन देवाचें उतर आयकून तुका बुजोवन मेळटा तर तदाळ तुका कशें भोगता जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू बुजयता जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू कोण बुजयता लोक आतां आनकानी म्हणटा हांव नाजाल्यार दुर्सोने म्हणटा हांव या तुका समाज येता बहिष्कार म्हणटा हांव ते दाडा तुका समाजेन तुका रावंक जायना कुटुंबा सांगाता तुका रावंक जायना कोण आसरशी आयल्या तुका बुजोवन मेळटा सांगा या पथका वरवीं तूं कितें जालाय निराश जालाय मात्र न्ही देजस्पर जालाय मात्र न्ही कितें म्हणटा लज्जे पडलाय हांव मर्यादेक तूं बली जालाय त्या दाडा कोणाय मुखार तुका रावंक जायना कोण आयल्या तुका बुजयता जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुजवंदार जेजू काकुळ जेजू पदवेदार जेजू सुवंदार जेजू पदवेदार जेजू आज वस्त संदेश आमकां आयकूंक मेळटा हेच्या पयल्या वाचपांत इजासाच्या बुकांत अवस्वर 40 वळी 1 ते 5 पयलें आयकोवया वयर कितें बरयलां आयझाया चॅप्टर 40 वर्सेस 1 to 5 सोडवणेची बसवणी तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या सरस्परा देवान तुका आनी म्हाका आमकां सोडयतलो एकलो आसा सुटका दितलो एकलो आसा जेजू सोडयता
म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता जेजू सोडयता जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका देखून ह्या घडी हांगा सजेच्या पांयतळा बसलेल्या तुमकां कोणायक खंयच्याय रितीची बंदड बांदपास कितें अडकळ आनी कितें म्हणटात तुमकां दोस्ता जाल्यार मोतीन कंसया एकलो आसा कोण कोण सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो भोजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो वाद सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो भोजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा म्हज्या फाटल्या जिवितांत 30 वर्सांच्या जिवितांत हें सगळें हांवें अनुभव केला हें सगळें वैयक्तीक रितीन हांवें अनुभव केला बुजोवन धैर्य मात्रणी सुटका सोडवून मात्रणी जिवीत सांगात जानवाय गिन्या समजून कितें तुका संवसार दिवंक शकना एकलो आसा भाव भयणीन कोण तो आनी तो कितें म्हणटा आतां एका बुजवून दिया मुझे परजेक बुजवून म्हज्या परजेक बुजवून दिया देखून आज भाव भयणीन संवसारांत बुजवून दितले नात आसा जाल्यार केदाळ मरणाच्या दिसा ह्या मरणाच्या मिसाक गेल्या वेळार मात्र ती बुजोवन कोणाक न्ही ती आसा तर रोडोन कंतीन बेजारांत पूण खरी बुजवून खंय जावन येता तुका आनी म्हाका बुजयतलो कोण आसा धैर्य दितलो कोण आसा एकलो आसा कोण तो तुमचो देव म्हणटा कोण वळखल्यार मात्र तुमचो देव सांगता कितें म्हणून म्हज्या परजेक बुजवून दिया देखून आज बुजवणेची उतरां आमकां तिनी वाचपांत आयकूंक मेळटलीं बुजवणेची उतरां धैर्य दिवची उतरां जिवीत दिवची उतरां पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत वचून 5:8 सांगता न्ही 1 Peter and chapter 5:7 कितें म्हणटा पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत वचून 5:7 सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तस्सो तुमची जतन घेता आमी निमाणे सगळ्यांनी सांडलेल्या वेळार सगळ्यांनी कितें म्हणटात हात दिल्ल्या वेळार न्ही ताणें म्हाका हात दिलो म्हणून त्या वेळार आमी कोणाक सोदून येता जेजूक सोदून येता न्ही हान ना पळय हान ना फेनी ना तिका कितें करताली चिडटाली मात्र कितें तिजे विशयांत तिका केंटतेली तिका वांज म्हणून तिजी कितें बेपारवा करतली आनी तिका निंदा करतली तुजेर कालें सिरा पडला म्हणटली तिका बुजोवन खंय मेळ्ळी सोम्याच्या मंदिरांत खंय ती बसून आसतना तिका बुजोवन मेळ्ळी ह्या सिमियोनाक बुजोवन खंय मेळ्ळी 84 वर्सांच्या अन्नाक बुजोवन खंय मेळ्ळी खंय आसली ती मंदिरांत आसली देखून पळया न्ही संवसारांत तुका बुजोवन मेळना देखून सुद्दां विधान म्हळें न्ही मंदिरांत तुज्या आमी आयल्या संतोषान सोम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या संतोषान सोम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या करता गायता तुका वंदेता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावा स्वागत करता गितां गायता तुका वंदेता उपकार मागता कृपा जोडता देखून दावीद रायकी हें बुजोवन ते रावळेरांत मेळोंक ना भाव भयण आपल्या लोकांत ताका बुजोवन मेळोना ताका मेळिल्ली खंयसर किर्तन 27 आनी 4 कितें म्हणटा खंयसर तो ती बुजोवन तें धैर्य ते कितें म्हणटात देवा तो ताका एक बुजोवणेची उतरां खंय मेळटात ऐका सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तेन संवत्रेकता सगळे म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूं ताच्या घरांत सर्वेस्पराच्या घरांत सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करूं पळया न्ही खंय मेळ्ळी ताका बुजवण येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत
तुका पळोवंका शेत तुका मेळोवंका त्रेकता तुज्या वेंगेंत्र आसरो घेत तुका पळोवंका शेत तुका मेळोवंका त्रेकता तुज्या हाज्या पयल्यान तुमकां एक फावटी हांवें सांगिल्लें उडास करा एकलो ताज्या कडेन एक गिटार आसा ताका अर्जंट ताका पयशांची गरज आसा ते गिटार विकून म्हणी तो इल्ले पयशे आपणाक पळयता आतां वेता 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 वेताना सोदून येता येताना ताका एकलो मुस्लिमाचो भाव मेळटा मुस्लिमाच्या भावाक सांगता अशें म्हाका आतां पयशांची गरज आसा ती म्हजें गिटार तुकान घे मोलाक घे आनी म्हाका इल्ले पयशे दी म्हणून तो मुस्लीम भाव म्हणटा म्हाका तुजें गिटार खंयच्या उपायाक पूण तो ताका म्हणटा आल्या लागीं एक ती इगर्ज आसा ते इगर्जेंत थंय गिटार कान घेवन वायलीन कान घेवन वाजंत्रां कान घेवन ते गायना करतात थंय वचून पळय विचार थंय घेतात तुका पयशे मेळटात म्हणून तशें ह्या भावाक ते इगर्जेक धाडटात थंयसर परत गायन आनी जाताना वो भायर राव फाटल्यान रावला थंय मुखार वचूंक ताका कोण सोडटात सगळें जाल्ल्या उपरांत तो म्हणटा ते वचून पास्टरा लागीं म्हणटा म्हजे गिटार घे आनी म्हाका इल्ले पयशे दिया तर तो पास्टर ताका म्हणटा अळे आतां सगळें कार्य जालें आतां ना तूं येवन हप्त्यान ती गिटार काण येवन ती ये म्हणून आनी दुसऱ्या हप्त्यान तूं गिटार काण घेवन येयल्या वेळार तुका गिटार खेळूंक येता न्ही हांगा हें गायन करता तूं गिटार खेळ म्हणटाना ते सगळ्यां सांगता म्हणून देवाची स्तुती करता करतना ते गिटार खेळटाना ताका थंयसर अनुभव जाता देवाच्या त्या कुरपेचो काकुळतीचो मोगाचो आनी ताज्या उपरांत तें गिटार तो कोणा खातीर वापरता विकून पयशे न्ही ते गिटार आपणात आसलें सोम्याच्या माना खातीर मैमे खातीर घडसून तो जिवीत जोडटा मात्र न्ही बरी साक्ष दिता तो त्या गिटारा मारिपात न्ही त्या मुस्लीम भावा मारिपात ताका खंय वचूंक वाट दाखयली मंदिरांत आनी मंदिरांत ताका कोणाची वळख जाली जेजूची वळख त्या नंतर तो जेजूचो शिश्य जावन आपलें गिटार कान येवन जेजूक परगट करना आसा असा भार पडटी भावा भयणीनो हांवें जायते फावटी तुमकां सांगलां सगळें ना आसतल्यार हांवें काल तो उल्लेख केलो न्ही तो विडियो काल कोणें म्हाका धाडला देवाचें उतर आयकतलें हांवें बाबा एंड्रूकी फॉरवर्ड केलो व्हडलो व्हडलो हॉलिवूड म्हणल्यार व्हडलो व्हडले सेलिब्रिटी मिलियाधिपती करोडपतींनी काले म्हणटात बिलियन तांचे कडेन डॉलर आसल्यार सगळें कितें जालां उलपन नाश जाला त्या परिस्थितींत ती सगळें हॉकडावन सगळें कांयच ना झिरो जाला तूं ये जेजू लागीं जेजू सरशी तो करतलो तुका हिरो या जेजू सरशी कश्टांतल्यान जेजू कापडा तूं पिडेस लोकान या जेजू सरशी कश्टांतल्यान जेजू कापडा तूं आज हांव तुमचें म्हाका उबो आसा जाल्यार म्हज्या कश्टांच्या परिस्थितींत निराश जाल्ल्या वेळार एकसूर जाल्ल्या वेळार संपूर्ण बहिष्कार केल्ल्या वेळार हांव गेल्लो जेजू सरशी 10 दीस जेजूच्या पांयां तळ बरें वेंगड त्या देखून जेजून म्हाका आरोवन धरलें पोटलोवन धरलें देखून ताजो परिणाम तुमी पळयतात वडोली बाबा रिक्षान गायलें तें तुजो मोग म्हाका दाखयता तुज्या मोगान म्हाका लेपयता तुजो मोग म्हाका दाखयता तुज्या मोगान म्हाका लेपयता तुजो मोग सोम्या तुजो मोग धन्या तुज्या मोगान म्हाका दवरता तुजो मोग सोम्या तुजो मोग धन्या तुज्या मोगान म्हाका तुम्ही भाव भयणी हाज्या पयलीं हांवें तुमकां जायते फावटी उलोव दिला संवसारांत पयसरा इश्ट इश्टीन येता पयसरा घरांत हांव ना आवय बापूय येता भाव भयणी तांणी तुमकां सांडल्या रे एकलो आसा कोणें सांडल्या रे तो आमकां सांडिसो ना कोणें फटयल्या रे आमकां फटवसो ना येतेल्या कंदूक नासतना सासनाच्या कितलें बरें कंतार पळय ताचे संगी जी येतेल्या कंत दूख नासतना ससनाच्या देखून आतां आमकां सांगचें सबार काळतां देवाचें उतर आयकोन आसलेलें आमकां नवें आयकोवची गरज न्ही भाव भयण आमकां जेजू सांगता रावची गरज
हांव तुमकां सांगता इतलो आतां थोडे फावटी हांव चिंतता कॉलेज वाचून वाचून नवें नवें सांगच्या बदला आतां तुका आनी म्हाका म्हजो संतोश कितें सोम्या समे रावसो ताच्या सांगात आसचो आज आतां सबार काळटान तुमी आसल्यानी देवाचे उतर आयकल्ले आनी वो संतोश जोडीचे तेमी हांव कोणा सवें आसा आनी कोण म्हजे सवें आसा वो संतोश तिका ताणें सांगलें कोणें सांडल्या रे तो आमकां सांडीसून हांवें सांडीत बापूय सांडीत हांव तुमकां आज ह्या संतोशान तुमी आसत जाल्यार खंडीत तुमी निराश जायना खंयची परिस्थिती येवं दी तुका या म्हाका आमकां कित्याक तुका धैर्य दितलो एकलो आसा बुजोवन दितलो एकलो आसा तुका मार्गदर्शन दितलो एकलो आसा मात्रणी तुका एकलो राखतलो आनी सांबाळटलो आनी चलयतलो एकलो आसा आतां परत वाच ती वळ बुजवून दिया म्हज्या पर्जेक बुजवून दिया म्हज्या पर्जेक बुजवून दिया म्हणटा तुमचो सर्वेस्पर देव जेरुसलेमाच्या काळजा कडेन उलया आनी तिका परगट करा तिचे साखरेचे दीस संपले काळजा लागीं उलया म्हणाची खाली आमी दोळ्यांनी पळोवन कानांनी आयकल्या पळोवना ते उतर कितें तेजें म्हजें उतर तुजें भितर सबार पीठ सांगलां उतर म्हजें देखो न्हू देवाचें उतर उलयतना तुज्या म्हणजे आमच्या काळजा लागीं उलयचें काळजान तोपाचें तें समजून घाले आज म्हाका बरी जानवाय मेळ्ळी ना आज देवाच्या उतरावरी म्हणलो दिल्या बाबाच्या देवाच्या उतरावरी आज म्हज्या तें म्हज्या काळजान रमलें खाली तोंडान दुसऱ्या पावना न्ही रोमाकारां बरल्या पत्रां वचो 10 आनी वळ 9 कितें म्हणटा जेजूस सोमी म्हणून तोंडान दुसऱ्या पावना तुज्या जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वोंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार तोंड वोंटांनी परगट उसारीचे पूण आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुज्या काळजान कित्याक म्हळ्यार काळजांत बगुलो अणभव गा पळय तो शाश्वीत आमी मोती कितेंय चिंतयत हो न्ही कले म्हणटात न्ही कले इंग्लिशान ते सांगण्यात हॉर्सस हॅव विंग्स म्हणल्यार गोड्यांक पाकाटे आसले जाल्यार ते खंय उबोवन संवसार सगळो भोंवून येता म्हणल्यार चिंता आसता न्ही सबार फुटी आमची काल्पनीक चिंता मस्त आसता व्हड चिंता पडल्यात न्ही भोगाप काळजांत देखून जेरुसलेमाच्या काळजा लागीं उलया म्हणटा देवाचें उतर देखून हांगा आमकां देवाचें उतर आमी आयकोंक येयल्या वेळार ते काळजांत वचोन रोंबाची वाचती वळ जेरुसलेमाच्या काळजा कडेन उलया जेरुसलेमाच्या काळजा आतां जेरुसलेम म्हणटा शहर म्हण चिंते नाका तूं आनी हांव आमी एक जेरुसलेम हांवें सांगलां न्ही उडापणाच्या बुकांत अवस्वर 21 वळ 3 कितें म्हणटा एक देवून येवचें नवें जेरुसलेम म्हणटा पळय आयका आनी सिंहासना कुशीतावन येतलो एक व्हड ताळो हे परी म्हणटलो आतांपणी मनशा मदें ताच्या पयलींची वळ 1 आनी 2 ओके तेदवा हांवें एक नवो आकाश एक नवी पृथ्वी देखली पयलेंसो आकाश आनी पृथ्वी पेंच जाल्ली पळय न्ही देवाचें उतार काळजांत रमतना पयलेंसो आकाश म्हळ्यार पयलेंचें जिवीत कितें जायचें नपस जायचें दर्योय नांस जाल्लो आनी हांवें पवित्र शहर नवें जेरुसलेम देखलें नवें जेरुसलेम दांपरो ते खंय हांव देंवन आयिल्लें सांगता देवाचें उतर आमकां होरेताक मेळोंक वेचे होकले बरी नेटोवन आयतें जाल्लें तें सर्गा वयलें देवातावन देंवून येतलें पळय न्ही ह्या नवें जेरुसलेम तें उगडापणान जालां तितून हांगाय जेरुसलेमाच्या काळजांक सांगा आतां तूं आनी हांव तें जेरुसलेम म्हळ्यार देवान निवास करचें स्थान जावं पळो थंय धाडा जेरुसलेम शहर न्ही आतां जुदेवांक आतांय खंयचें पवित्र स्थान जेरुसलेम पूण तुका आनी म्हाका देवाचें उतर आयकल्या 7 जाणां जाल्ल्यांक खंयचें जेरुसलेम देवाचें हें निवास स्थान कितें आतां मातसो उगडापण अवस्वर 21 आनी वळ 3 आनी सिंहासना कुशीतावन येतलो एक व्हड ताळो हे परी म्हणलो आतांपणी मनशा मदें देवाचें बिडार मनशांत म्हजें थंय तुजें थंय आमचें थंय देखून हें देवाचें उतर आसलें पळय देवाचें उतरान सगळें आटापण आसा म्हळ्यार हांवें तुमकां सांगलां देवाचें उतर कोण देवसावन आसा वय मू देवाचें उतर कोण जावन आसा देवसावन आसा वय मू त्या देवाच्या उतरांत देवाची सकत देवाची कितें म्हणटा सारकें स्वरूप सगळें आटापण आसा की ना तें आटापण आसलें तें आसलें कितें जायचें तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें काळजांत
शब्द मनीस जालो. कोणा ती जेजू ती वय मग तसो शब्द आसा आयकताना तुवें आनी हांवें बुजोवन खंय आसा देवाच्या उतरांत आसा. ती बुजोवन देवाच्या उतरांत आसा म्हणून काल आमी पळयल्याच जायना. ती बुजोवन खंय येवन रावाचे म्हज्या तुज्या आमच्या काळजांत येवन जेजून म्हाका बुजयलें. जेजून म्हाका धैर्य दिलें. देखून आमी म्हणटा म्हाका धैर्य दे जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दे जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका. देखून ही बुजवण देव कुशी व्हरता. जेरुसलेमाच्या काळजांक कितें कर उलया आनी तिका परगट करा. तिचे साखरेचे दीस संपले. साखरेचे दीस म्हणटाना साबार जाणांक नेंगी आतां सेवाक आसलो धनी जाताना कशें जाय तुमकां. आतां साबार जाण तुमकां तो अनुभव आसा. तुमी साबार कडेन हेल्पर्स असिस्टंट नाजाल्यार खंय काम केल्ल्या कडेन कितें कसलें काम केलां जावं पुरो नेंगी. पूण एक दीस तुमी तुमचेच बिझनस सुरू केलो. तुमी सेवाक आसले कितें जातात धोनी जाल्ल्या वेळार तुमकां कशें बगता. 7 वर्सां गुलाम आसतना आमकां कशें बगता. कोणाच्या अधिकाराक कोणाच्या हुकमेकाल आमी जी आसतना कशें बगता. आमकांच पळया एक धनी जाताना कशें बगता. देखून हांगा कोणाची बुट्टी साकरी करचे ह्या काले म्हणटात त्या बंदपासांत आसचें गुलामपणांत आसचें दीस संपले म्हणटा. असले लागीं आमी गुलामपणांत सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारलें. सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारलें. दुस्मानाच्या इजातां जेजून म्हाका सोडयलें. दुस्मानाच्या इजातां जेजून म्हाका पळया न्ही जेजूक वळखोवच्या पयलें जेजूक आपणावच्या पयलें आमकां असलीच परिस्थिती आसली. गुलामपणांत आमी आसले हांव पातकांत आमी आसले हांव बेरांत खावचे आखांत घेवन आसले हांव खंत बेसारां घेवन आसले हांव कुडीची चड ओन्यो वडण्यो आनी केले पिडा शिडा आनी अस्कतकायो घेवन आमी आसले हांव. मात आमच्या जिवांत एका तराची कितें म्हणटा उणेपण अस्कतकाय आमी जोडून आसले हांव. आमी आत्म्याची कितें म्हणटा पवित्रताय होगडावन आसले हांव. पूण ही बुजोवणेचीं उतरां बोक्षाण्याचीं उतरां सोडोवणेचीं उतरां काकुळत मागीर आमकां आयको मेळटालें हेचें दुसरें वचपांत काकुळत दाखोवन ताणें आमकां सोडयलां म्हणून. आज ताची काकुळ तुका म्हाका आमकां मेळूंक ना जाल्यार आमी सोडयलेली पर्जा जाती ना बाबा. देखून आज कितले आमी पळया न्ही आज हें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां लाभलां तर कोणा वरवीं म्हज्या जेजू वरवीं हांव जियेतां. न्ही म्हाका जेजू कुर्सायला देखून जियेतां तो हांव न्ही जेजू म्हजे थंय जियेता. देखून तुज्या अपराधाचें फारीकपण दिवन जालें. पळया न्ही केदां संतोश जेन्ना तूं रिणांत आसा चिंती आतां आमी जायती जाण रीण आसा तुका रीण फारीक करूंक जायना. कोणी येता बऱ्या मनासो तुजें सगळें रीण फारीक करता. त्या दाळा कशें बगता तुका जडाय की हळू तशेंच पातकांचें वजें तुजें म्हजें आसलें त्या पातकांचें सगळें फारीकपण कोणें बगलां. तुज्या पातकाचें फारीकपण कोणें जोडून दिलां तुका जेजून जोडून दिलां न्ही गे. आमी वचताना गे माथेवाच्या वंजलांत सॉरी 1:21 मॅथ्यू चॅप्टर 1:21 ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. आपल्या परजेक ताका वळखल्यांक ताका सत्मान केल्यांक ताका स्विकार केल्यांक कोणाय की न्ही. देखून हांवें सांगचें कोणाक कोणाची पर्जा जायनाकात. मागीर आमकां आयको मेळटलें तिताच्या बुकांत त्या अधर्मांत आमी थोडे पटी धर्माचे आमी कितें जाल्या गुलाम जाल्या. काल संजय रितीर जाल्या उपरांत नांव केदाळ ते साक्ष आयकता. काल सुमार 2-3 साक्ष हांवें आयकली अक्रिस्तवांची. मरणाचे तेणे हार्ट अटॅक जाला. हार्ट अटॅक जावन खाली 3-4 मिनटां मात्र ताका जीव भायर गेला आनी त्या दाळा त्या पुजारीक जेजू दिश्टी पडोवन सत ताका कळीत केला आनी ताका परतून डॉक्टरांनी फाटीं जिविताक हाडला. आनी आज तो म्हणटा इतलीं वर्सां 40 वर्सां म्हज्या बापायच्या बापाय तावन देवून आयिल्लें पुराय आमी केल्लें पुराय व्यर्थ आज म्हाका सत उगडाप्या जाला म्हणटा तो. कशें बगाजी
तसले जायत्यो साक्ष आसा. हांव असले साक्ष आयकता, क्रिस्तांवांच्यो साक्ष हांव आयकना. कित्याक तुका हांवें ना भाव भयण. आतां तुमकां हांव कित्याक सांगता कुता म्हळ्यार क्रिस्तांव म्हणले पळय जल्मोन पळय साक्ष दितात तांची साक्ष कांय प्रभाव करिना. आज व्हडले व्हडले जेजूक कितें म्हणटात जेजूचे शिस आसा जाल्यार जैरान साक्ष दिता जाल्यार ते कोण आदी कोण आसले अनभाव ते अक्रिस्तांव आसले. आज ते कितल्या लोकांक पर म्हजी आखयची तूं सिस्टर आयिल्ली भयण ती आसा पंजाबांत आनी हांवें तिका म्हळें सांपरो ती एक धर्म भयण थंय वावर करना आसा. हांवें सिधा सांगलें न्ही पंजाबांत कितलो क्रिस्तांव लोक आज जेजूक वळखून हरी हरी न्ही येता न्ही म्हणटाना ती म्हणटा वय ते प्रोटेस्टंट भाव आज जेजूक अशें परगट करतात गे देवाचे उतार दिवन कितलो लोक. हरियाणांत एक सगळो गांवच आसा खंय काल हांवें तो विडियो पळय. हरियाणांत एक गांव आसा खंय 80% तो लोक आज क्रिस्तांव 80%. कशें बघता तुमकां म्हाका हें आयकता आमी म्हजे दाळी एकच मागणी आसा सोम्या सगळ्यांनी सगळ्या लोकांनी सर परजेनी सर देशा भासाच्यांनी तुका वळखपाचें तुका नांव वाडीचें एकूच म्हज्या मतींत आसा. तुमकां आसा या ना गुत्तना म्हजी एक आशा आसा. हांवें हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां म्हजो संतोश वो जायत्यांनी जेजू स्विकार केल्लो आपले ते पळयतना म्हाका व्हरता संतोश कोणाय मारपा जावन दी. आतां जावं आमकां हांगाच हें प्राप्त जालां कोंकणी भाशेंत तें तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आयल्यांक वय दुसऱ्या भासोनान गी दुसऱ्या गांवनान गी दुसऱ्या भावनान गी हजारांचे हजार आसात देखून भाव भयणी आमी संतोश पावचे. कोण म्हजो विरोधी न्ही तो म्हजो तुजो म्हणा न्ही कोण आमचे विरोध ना तो आमच्या पक्षाचो. आज देखून केदाळ तुमी काडून उडयचे तेले पळय चिंता जावं बरो थोडे रिती रिवाज आमचे तावन विंगड तांचे विंगड आमचे ते आमकां गरजेचो न्ही पूण ताचो भावार्थ कोणाचेर हें गरजेचें. सोम्यान जेजूचेर तूं तुजो भावार्थ दवर. आज तुमचो भावार्थ केवळ जेजूचेर. आमच्या उत्तर भारतांत युपीन जावं दी बिहारांत जावं दी तुमी जाणान कितें येसू भक्त आसा. येसू भक्त म्हळ्यार समजता तुमकां जेजूचे डिवोटीस डिवोटी म्हळ्यार भक्त. ते खंयच्या सभेंत धर्मांत या कितें संघांत नाते कोणाचे भक्त जावन आसात. कशे आमच्या राजकीयाचे फुडारीचे थोडे भक्त आसा आपले अंधभक्त म्हटल्यार भावांनी सांगलें न्ही की हांगाय थोडे तुमी भक्त आसात जेरीचे भक्त आनी कोणाचे भक्त जायनाकात. पण ह्या एकल्याच्या भावांच्या कोणाच्या शिकवणेत हांव कोणाच्या साक्षेत हांव कोणाच्या एका सेवेत हांव आमी कोणाक वळखा जाय. ती सेवा कोणाच्या मोगान ती करता ती भयण जेजूच्या मोगान करता जाल्यार आमी करी जाय त्याच मोगान. ती उर्बा कित्याक ह्या भावात ह्या भयणीत ह्या सेवेंत कित्याक ती जेजूच्या वर्त्या मोगान ती उर्बा ती सुरबा हांवें जोडी तसले ती जायची साक्ष तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत. देखून कितें वाचलें तुवें तिच्या अपराधाचें फारीकपण दिवन जालें आनी जेजू तें आयल्या उपरांत हांवें जायते पटी उल्लेख केला न्ही आमी पोरणी न्ही वय रोमाकारां म्हणल्यार 15 वळी कितें म्हणटा कोणी जेजू सोमे आसा जाल्यार तो एक तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतल्या जेजू क्रिस्ताच्या न्ही धर्मांत न्ही संघांत न्ही सभेंत जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणजे फैसल लाभना. गुन्यांवकार म्हणले फैसल लाभना. जेजूच्या एकवटांत जियोवचें गरजेचें. जेजूच्या एकवटांत तूं आसा जाल्यार हाजे पयलीं आमी जायते फावटी आयकलां कोरिंथीयांक म्हणल्यार 2 पत्र 5 आनी 17 2 कोरिंथीयन्स चॅप्टर 5:17 पोरणे ना गेलें तें आयका तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर क्रिस्त थंय जियेता म्हळ्यार क्रिस्ताच्या एकवटांतच एका दिसा एका घडयेक न्ही एका हप्त्याक न्ही एका म्हयन्याक न्ही ह्या फडां हांव क्रिस्ताच्या एकवटान जियेता क्रिस्ताच्या मोगान जियेता ताच्या उजवाडान जियेता ताच्या सतान जियेता. तर तो एक नवी रस पोरणे तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. देखून सगळें नवें जालां. हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू का परिपूर्ण ताणें दिवन जालें. सगळ्या तिच्या पातकांक सर्वेस्पराच्या हातांतली दोडी क्यास्त तिणें बगली. पुरो सर्वेस्पर काकूल दाखोवच्या पयलें क्यास्त बगल्या
पिडा तुका तुवें सोंसल्याय, कश्टान तूं पडलाय, वेचीक पूत कश्टान पडलेल्या उपरांत न्ही फाटी आयिल्लो, पयलीं आयलाय सांगा. वांटो घेतल्या तक्षण फाटी आयलोय, कश्टान पडून वय की न्ही, कॅस बघून त्या दुकरान सांगता तें दुकरान खंयचें खाण खावन वय की न्ही. तसली परिस्थिती आयिल्ल्या उपरांत उठलो न्ही आनी ताका बूद आयली. संवसारांत ती शांती ना म्हाका, समाधान ना म्हाका, पयश्या वरी म्हाका मेळना, इश्टा वरी म्हाका मेळना, केल्ल्या वरी म्हाका मेळना, न्हेसल्या वरी म्हाका मेळना, जेवल्या वरी म्हाका मेळना, भोवल्या वरी म्हाका मेळना. खंयसर मेळटा? आपल्या बापाच्या घरा. ते बापाच्या घरा म्हणली सीडी तयार करून म्हाका प्रेरान मेळ्ळें तें तांत वेची पुतात. बापाच्या घरा म्हणली सीडी आयकल्या तुमी? आतां पयलें न्ही. बाप पळयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखय, आपल्या गोपांत बाप पळयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या. पळयान गे आज जेजूक आमी वळखनातले जाल्यार खंय आसता आमी, कितें जावन आसता आमी, कसली खंत बेजाराय इराराय मातने गुलाम पोवन जडाय आनी कितें बाबा बाबा सांगूंक जायना. भाव भयण, संवसारी लोक ಎಂತ करनासा ಎಂತ बघून आसा, पूण तुका आनी म्हाका आमकां सुटका मेळ्ळ्या. कसली सुटका? एक ताळो बोब म्हणटा, अरण्यान सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. वो ताळो ऐकायचे. वो ताळो कोण असो? देवान धाडलेले प्रवाद्यांसो. हेब्रां बरयल्ल्या पत्रां वचो 1:1 कितें सांगता? आदी मागा जायते फावटी परत परत कितें केलें देवान? आदी मागा परत्यान परत्यान आनी सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. आतां कोणा बारीपात उलयता? पयलें मातसो कोणाच्या पुस्तकांतलें? इजायाच्या. आयजाया 40. वो ताळो कोणाचो? उपरांत आमी आयकता इजायान सांगलें तें जुवां बाबतींत सांगता. लुकाच्या वांजेलांत वचूं 3:3 आनी 4 ऐका. इजायान कितें पयलें सांगिल्लें सबार जेजू जल्माच्या 400 वर्सां पयलें सांगिल्लें. 400 वर्सां उपरांत जुवां बाबतींत इजायाक कोट करून सांगता. ऐका लूक चॅप्टर 3:3-4. तो योर्दान न्हंय भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी भोंवून लोकांन मौन बदली जाय, स्नान घे जाय आनी पातकांचे बोक्साने जोडी जाय परगट करूंक लागलो. हे इजायान आपल्या प्रवाद पुस्तकान बरयल्ल्या प्रमाणे घडलें. आतां ऐका, जुवां बाबतींत कितें सांगलें तें इजायान आपल्या प्रवाद पुस्तकान बरयल्ल्या प्रमाणे घडलें. कितें सांगलें ताणें? अरण्यात एक ताळो बोब मारता. सोम्याक एक वाट तयार करा. आनी तो ताळो कितें म्हूण बोब मारता? सोम्याक वाट तयार करा. ताच्या पैणाक रस्तो नीट. सोम्यान तुजे थंय पैण करून येवचे खातीर रस्तो नीट करा. आतां फाटी इजाया देखून जुवां बाबतीस्तान इजायान सांगलें तूं उतार ताच्या काळाच्या लोकांक ताणें दिल्लें. आतां इजाया कितें म्हणटा? पाड पडलेल्या प्रदेशान आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. आतां भाव भयणीनो, आपशेंत जेजू येना, आपशेंत तुजे सशीन तो येना. तुवें वाट तयार करची ताका. ताणें तुजे थंय येवच्या खातीर कालच्या शिकवणेंत ताणें सांगलें तुजी कूडो, तुजो जीव, तुजो आत्मो निर्दोशी सांबाळलेलो आसूं. तो सांबाळूंक ताणें येवच्या पयलीं वाट तयार कोण करता? देवाचें उतार. आतां कितें वाचलें तें? लूक चॅप्टर 3:3. तुमी मौन बदली जाय. लूक 3:3. प्रदेशांनी भोंवून लोकांन मौन बदली जाय, स्नान घे जाय आनी पातकाचे बोक्साने जोडी जाय. त्या दाळा देखून मौन बदली जाय. केदाळ आमचें मौन बदलता देवाचें उतार आयकल्ल्या वेळा. वयमू जिनी केदाळ बदलता देवाचें उतार आयकल्ल्या वेळा. पातकाच्या बोक्सांनी आमकां केदाळ मेळटा. देवाचे उतार आमी स्विकार करून आमच्या पातकां देवा म्हाका वळखल्या वेळा. वयमू त्या दाळा पळया न्ही तुजें मन तुजें सगळें जिवीत नितळ जावन पवित्र जाल्ल्या वेळार सोम्याची वाट तयार जाता. देखून सोम्याक एक रस्तो नीट करा. हर एक फालकें भरून येवन दी. ह्या विशयान जायते पिट्यान सांगलां. फालके म्हळ्यार कितें? गुंड्यो. आमच्या आतां पळय पावस जाल्या उपरांत खंय गेल्यार रस्त्यार कितें आसतात? पोट होल्स म्हणटा. पोट होल्स म्हळ्यार काले पोणकुले. तुज्या म्हणजे आमच्या आत्मीक जिवितांत जायते पोणकुले आसात. पोंड आसात. पोंड इल्ले गुण इल्ले करता तापकाट. देखून देवाचें उतार आयकल्ल्या उपरांत कितें पोणकुले आसले कितें जायचे?
भरून येऊन दी बोराजे म्हळ्यार आमी तशें सोडल्या जायना आमच्या त्यात पथकांत त्यात आमच्या वायटांत त्यात आमच्या अस्कतकांत आमी रावल्यार जेजूक सोलोंक दिवंक जाता तो दंटून पडना तो तोतपणान पडना लेकिन पयलें तें सारकें गरजेचें देखीन हांवें तुमकां सांगलां न्ही सुमार 1995 ती 7 दिसांची रितर आसली आमकां देवाचे उतर आयकल्या उपरांत पुराय सगळें सम केल्या उपरांत लास्ट सगळें नितळ मन नितळ जाल्ल्या उपरांत सगळें आत्म नितळ जाल्ल्या उपरांत काळीज नितळ जाल्ल्या उपरांत सगळें नितळ जावन पाताक वळखून त्या देवाच्या उतरा वरवीं सगळें नितळ जाल्ल्या उपरांत अभिषेक पयलें जायना त्या लावणी पयलें जायना मागणी पयलें जायना हे पुराय बराच जाय देवाचे उतर आयकल्या उपरांत हर एक उतर आयकतना आनी खंय पोंड आसात म्हजे थंय कसलो पोंड आसा ताका येवंक कितें अडकळ आसा खंयच्या पाता काड आसा हाजे पयलीं हांवें सांगलां आयझाया 59:1-2 ताणें तुका आयकोंक या तुजे सची येवंक तुजें पाताकच ताका आड रावला म्हणटा देवाचे उतर आयझाया 59:1-2 पळया सर्वस्परसो हात तारण करूंक सकना म्हणी तुका म्हाका तारण करूंक सकना म्हणचे तितलो मोटवो न्ही ताचे कान आयकूंक सकना म्हणयेत तितले बेरे न्ही ताचे कानी बेरे न्ही बगार तुमच्या अपराधावरवीं तुमचे मदें आनी तुमच्या देवा मदें वेगळा सार जाला अपराधावरीं पातका वरीं हर एक ल्हान अपराध हर एक ल्हान पाताक पणकुलो जावन आसा आमी पातकांत उठता म्हणटा की पातकांत पडटा म्हणटा सांगा पडला पातकाच्या कोंडा न्हिदला आनी तिच्यान कारान वय मू पातकांत पडला म्हणटा न्हय हर एक पाताक कितें करता तें एक पोंड कोणटा तुका हर एक पाताक चिंतनांनी केल्लें पाताक उतरांनी केल्लें पाताक भोगनांनी केल्लें पाताक करण्यांनी केल्लें हर एक पाताक कितें करता एक पोंड कोणटा देखून तें पोंड भरचें म्हळ्यार कितें त्या पातकांत हांव आमी सुटका जोडचे पातकांत हांव सुटका दिवं त्या पातकांत हांव सुटका बरो सोरचें एक तुका हें आसा ओडणी आसा तो एक पोंड तो भरल्या शिवाय जेजू तुजे सरशीन येवन रावंक जायना ती अडकळ एक फोटो मारताय तूं पोंड एक वायट चिंता पोंड एक वायट दिश्ट पोंड खंयचे वायट करणी पोंड देखून सगळे पोंड पळोवन कितें पणकुलां भरून येवन दीत हर एक पर्वत आनी दोंगर समतळ जावन दी थोडे पोंडांत पडोनात थोडे वयर चडल्यात जाखेवा बरी खंय जाखेव खंय चडिल्लो कित्याक वयर चडिल्लो मोटवो म्हणून न्ही साबारचे नव्हतो मोटवो देखून चडलो ताच्या अहंकारान चडलो तो ग्रेस्त दुडवादीक मनीस म्हणटा की ना देवाचे उतर लूक चॅप्टर 19:1 कितें म्हणटा जेजू जेरिको वेताना थंयसर आसलो एक दुडवादीक मनीस काय ऐका तो येरिकोन भितर सर शहरांतल्यान चलून वेतलो थंय जाक्केव नांवाचो एकलो सुंकाकारांचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस दुडू तुजो अहंकार गुडो दुडू गुडो देखून पर्वत समाताट जावन म्हळ्यार खंयचो पर्वत ग्रेस्काय जावं पुरो पर्वत पदवी जावं पुरो पर्वत या तुजी सोबाय जावं पुरो पर्वत तुजी जानवाय जावं पुरो पर्वत तुजी इतल्या जांची वळख आसा इश्टागार जावं पुरो पर्वत कितले पर्वत आसात आमकां कित्याक आमी तांकां मुखार दवरला जेजूक पयस दवर कोणाकी मुखार दवरला जाल्यार तो एक पर्वत आमी कोणा मुखार दवरची दाविदान कोणा मुखार दवरलो रावल्यार गी सिंहासन गी पदवी गी बायलांक गी सांगा Acts 2:25 कितें म्हणटा कोणाक मुखार धरलो Acts 2:25 ताचे विशयान उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो सोम्याक तुवें मुखार दवरला जाल्यार तुवें पर्वत काडलाय म्हूण सांगेत ना दुसरो हर्षा मुखार तुकाच तुवें मुखार दवरला जाल्यार पर्वत तुवें आसा केलाय या तुजी सोबाय गी तुजें फॅशन गी तुजें मेकअप गी तुजें भंगार गी तुजो दुडू गी तुजें कितें म्हणटा बिजनेस गी हें तुवें मुखार दवरला जाल्यार हे पळय पर्वत भाव म्हयने सोम्याक तुजें सशी येवंक जायना देखून इल्लो तरी गर्व म्हणल्यार आसा न्हू इवन स्पिरिच्युअल प्रायड म्हणल्यार आसा न्हू आमचें तें स्पिरिच्युअल प्रायड म्हणल्यार समजता तुमकां आत्मीक गर्व इल्लो तरी आत्मीक गर्व आसता आमी पडटा
एकांतार फावो न्हय हांव फावो न्हय सोम्या तुजे थंय स्वत्रान तुझ्या म्हज्या तरी खंयच्यो गुड आड आसा जाल्यार तो येवंक ना जायना देखून सक्कट पर्वत आसले कितें जावन दिते आनी दोंगर समतळ जावन समतळ समतळ सफाई देखून कितले पुटे उल्लेख केला जेजू चॅकपॉटांत आसलेले आमी सक्कट समतळ बरी मैदानार न्हय गुड्यार या न्हय कणकांत जेजू थंय आयल्या उपरांत आमी सक्कड एक कोट आमी समतळार आसाचे ना एकलो उंचो ना एकलो नीच जावं पुरो वडोले भावान सांगलें न्ही देणी विविध सेवा विविध वय मग एका समेचे मी वय मग आणि समेस्तांच्या आदाया पासत वय की न्ही समेस्तांच्या आदाया पासत देखून सगळें समताट जायचे त्या दाळ मात म्हण येत आमकां कुडांकी ताणें एकवटेला सोमियोनी एक आमी सर्गींच्या खानांत आमी सोमियानी एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत ते सर्गींचें खाण कितें देवाचें सर्गींचें मान्ना कितें देवाचें तें उतर आमकां कितें करता क्रिस्ता सवें जेजू सवें एकवट येता ताच्या पयलें समतट जाय जे भाव भयण ना जाल्यार हांव विंगड तुमी विंगड हांव एकलो तुमी तकले देखून आज परत परत आमकां आयको मेळटा हें उतार कितें आसा तसले पर्वत समतट जावन दित उंच सकल सुवात सपाट जावन दी आतां उंच सकल आसात आमच्या गांवांनी पळय आमच्या गांवांतूच असो न्ही गे आमच्या गांवांत भोवशे जागे पळोवन आमी तशें जाले आमगे म्हणून उंच सकला तुमी ती कितेंशेन वसा वयर हांगा वसा आसाना तेणे वसा तेणे उंच सकला तितलें ना अहो तुमी बेंगलोर तेणे वसा चड उंच सकला ना तुमी ते आंध्रा तेणे वसा उंच सकला ना आमच्या कर्नाटकांत आनी केरळांत मस्त उंच सकला पश्चिमाक घडटा आनी अरबी समुद्र ताज्या मदें पुरो उंच सकला आनी हें पळोवनच पळय आमी उंच सकला जाल्या एकलो वडो एकलो ल्हान एकलो ग्रेस्त एकलो दुबलो एकलो हांव आनी एकलो तो सरकार उंच सकला आसाय सांगा जेजून कितें म्हळां हांगा ती ल्हान आसलो जुवान बाबतीस अशें सांगूं न्हय थंय सरकार वर्तो जातलो म्हणून ह्या सारको जाता सगळ्यां सांगाता समासम जातालो ती ओपार आमी जायते फावटी आमी मोती काडल्या की ना सगळ्यांकी एक एकच दिनार वय मू सकाळीं येयल्ल्यां की 9 वरां येयल्ल्यां की 12 वरां येयल्ल्यां की 3 वरां येयल्ल्यां की निमाणे 5 वरां येयल्ल्यां की एकच जत देखून हांव 30 वर्सां जावन देवाचे उतर दिवन भोवमान आसा म्हाका कांय भांगाराचें कालेंचें चेर वय पोर आयल्यात बोशांक लोंगडाचें चेर म्हण चिंती नाका ह्या प्लास्टिकाचें मडकर म्हण चिंती नाका तें गांवांत हांगा मात देखून असलें चिंता मंगत आमकां आमी जोडीचे कितें न्हय असलें उंच सकल सुवात सपाट जावन दी सपाट म्हळ्यार लेवल जावन दी समतळ जावन दी फोंडकुलां आसलेलो जागो मैदान जावन दी पण आतां व्हडले व्हडले जातात न्ही व्हडले व्हडले काले म्हणटात ते समावेश म्हळ्यार काले म्हणटात संमेळनां खंय जातात गुड्या सुवाते जातात की समतळ कित्याक अर्थ कितें सगळ्यांनी मैदानार समतट जावन दित आनी उपरांत 9 तो 11 सियोनाक बरी खबर हाडटल्या दुताक उंच पर्वताचेर सोडून वच ते दाळ मात्र सगळी बरी खबर सगळ्यांक बरी खबर ना जाल्यार थोड्यांक कितें जाता ही बरी खबर आज आमकां मात सांगली आमकां बरी खबर दिली म्हणून आमी जे एकवटांत आसा तर भाव भयणीन चमोगांत आसा उजवाडांत आसा तर ताजे सगळें एकवटल्या तर कुडी सगळें सांदे एकवटलेल्या बरी ही सगळ्यांकी बरी खबर जावं पुरो नवे आयिल्ल्यांक थोड्यो तांकां हें देवाचें उतर आयकता वय म्हजे थंय पणकुले आसात म्हजे थंय काल गुडे आसात म्हणून आमचे थंय नासले उरल्या थंय पयलीं आयिल्ल्यान थंय गुडे आसले की ना जावं पुरो आतां समत जाले पणकुले आसले की ना आतां भरल्यात वय की न्ही उंच सकला आसले की ना आतां समत जाला वय वय मू
हे तुझ्या म्हज्या आमच्या मोतिकेचे देखून कोणात आतां देवाचें उतर दिताना हें कोणा तें समातट्ट जालां ऊंच आसलें सगळें लेवल जालां तांणी तें तांकां म्हूण चिंतून घेवं नजो कित्याक हांवें बसून आयकतां देवाचें उतार तें हांवें म्हाकाय लागू करीत पूण एका काळार हांवें लागू केलां आतां करची गरज ना कित्याक करीचें आनी किंवा उंचो आसा जाल्यार ह्या समातट्ट नासतना फोंडकुलांत आसा जाल्यार ह्या गुडे पर्वतांक गर्वाचे अंकाराचे कर नासता जाल्यार तें म्हाकाय लागू सरी जाता देखून व्हडले भावान सांगलें न्ही हें पळय आयकल्ल्या उपरांत हें आयकल्ल्या उपरांत हांवें जेतो न्हू कितें बाच्या जोडचे खातीर मुक्त जावचे खातीर हांवें कोणा सशी येयचे जेजूस सशी येयचे बरें सांगलें दुसरी वाट ना हें म्हाकाच सांगलें म्हाकाच बोट दाखोवन सांगलें म्हणून आमी गेल्या तर आनीक व्हडल्या आतां आसल्या पणांत मागीर पडटा पुट्टुबायंत मागीर आनी कोणाचें आयकल्ल्या वेळार आमी आयकना जाल्यार मागीर आमी वचून पडटा बोरवेलांत उदक ना जाल्यार थंयच्यान वयर काडूंक जायना मागीर थंयच मागीर वयर वयता माती घालीची जीव आसतना कितल्या जाणांक घाल्या तशी देखून आज अशें आमी केल्या मात ही बरी खबर तुका बरें जिवीत दिवच्या खातीर देखून आमी म्हणून देवा ससब जावन आसत देवा ससब बरो संदेश देवा ससब बरी खबर देवा ससब सासनीक जिवे देवा ससब जावन आसत देवा ससब बरो संदेश देवा ससब बरी खबर देवा ससब सासनीक जिवे देखून आतां मातशें न्हू वळू सियोनाक बरी खबर हाडटले दुता उंच पर्वताचेर सोडून वच देखून देवाचें उतर बरी खबर तुका बरें जिवीत जोड दिवच्या खातीर जावं पळय आयकता न्ही इल्लें कोडू लागता वय वय की न्ही तोंडांत कोडू न्ही तोंडांत गोड गोड पोटांत तें दाळ मात्र एजेकेला की तेंच जालें खंय अवस्वर 3 वळी 1-3 आयका एजेकेलाच्या बुकांत अवस्वर 3 आनी वळी 1-3 कोवळो खा म्हणटाना ताणें केलो आयका ताणें म्हाका म्हळें मनशापुता तुका दिलां तें खा हो कोवळो खा आनी उपरांत वचून इस्रायलाच्या गरण्या कडेन उलय पळय पयलें हांवें खायचे देवाचे उतर दिवचे मात पयलें हांवें खायचे मागीर तूं इस्रायला कडेन वचून उलय हांवें म्हजें तोंड उगडलें आनी ताणें तो कोवळो म्हाका खावंक दिलो ताणें म्हाका म्हळें मनशापुता हांव तुका दितां तो कोवळो खावन दोशी जा हांवें तो केलो आनी तो म्हज्या तोंडान मोवा भशेन गोड जालो मोवा प्रास दुदा प्रास सदांच ती वाळटा वांग ती मेळटा जेजू दिता ह्या देवाच्या उतरांत जिवीत आसा भाव भयणीनो जावं पुरो हांवें तो केलो म्हज्या तोंडान ताका गोड जालो कित्याक देवाचें उतर सांगता देवाचें उतर मोवा प्रास गॉड वय की न्ही कीर्तन 119 आनी वळ 103 आयका Psalm 119 वर्स 103 Psalm 119 वर्स 103 तुजी बसवणी तुजी उतार म्हजी जिबे कितली मधुर तुजी बसवणी म्हज्या जिबे कितली मधुर म्हज्या तोंडाक मोपरा चड गोड देखून भाव म्हण देवाचें उतार तुमकां खंडन करूंक न्ही केदीं कसं तशें चिंते नाकात आतां खंय तुमी वाचतानाय तुमी देवाचो उतार संदेश काडलो तुमकां आयलो संदेश तो तुमकां तिद्दूंक तुमकां तुमचें जिवीत बरें करूंक देखून उडयली आमी गेले कितली सोबीत पावलां ती संत सो हाडलेल्या दोताची वर्णक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलां ती संत सो हाडलेल्या दोताची वर्णक कोणाक जायत ती Isaiah 52 verse 7 and 8 ऐका इसाया पळया सांगता न्ही की सत्विशांत कितें म्हणटा Isaiah 52 verse 7 and 8 पर्वतार कितली सोबीत पावलां ती संतोषचो संदेश हाडून येतल्या दुताची तो शांती परगडता बरी खबर हाडटा सोडवून बसयता देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां काले बंदेन घालिना भाव भयणी देवाचें उतार तुका बुजवणेचें उतार शांती दिवचें उतार धैर्य दिवचें उतार सोडवून दिवचें उतार देखून ह्या एका जाग्यार पळय ते वळटा सकाळीं तो सांज पर्यंत खंय सरी ना सकाळीं 8 वरां सुरू जावचें आनी आज हांवें 8 वरां पळयलें दोनी हांगा 8 8:30 जायचे जाल्यार फुल्ल हांगा खंडीसान देवाक आज महिमा जाल्या
8:30 भितर तांकां मुकली पुराय 10 पंक्ती पुराय फूल दोनी सायडी अशें वळास जाय तो बरी खबर हाडटा तो शांती परगडता सोडवून बसयता आणि सियोनाक म्हणटा तुजो देव राजवट चलयता आमी देवाच्या हातांत पडल्या वेळार तो चलयता भाव भयणीनो आ सभा जावन त्यांनी शेवटाले कित्याक तेजीन तो म्हाका हांवें चलोवचें म्हणून हळूहळू हांवें एक उल्लेख केलो सकाळीं ब्रेकफास्ट वेळार आज जायते लोक चिंता कितें म्हळ्यार काजार जालां जायतीं वर्सां काजार जाल्या उपरांत भुरग्यांचें देन ना पुराय डॉक्टर असो शिवतात वखदां करतात IVF करतात आनी कितें करतात पुराय करतात काही जायना मागीर कोण गे म्हणटात प्राय भरल्या उपरांत आतां रेतीरेक वसा अब्रामाची प्राय जाल्ल्या वेळार साराची प्राय जाल्ल्या वेळार आज पयलेंच देवाच्या उताराचेर बरोस बावडन भुरगीं सरस्वतीचें देन कुशीचे पळताचें दान म्हण देवाचें उतार सांगता वयनी सोम्या तुवें दिल्यार मात्र हांवें घेवेत न्ही तूं दिता हांव घेता ना जाल्यार म्हाका कोणी दिनात ही फातयेनी घेवन सोम्या अशें पयलेंत आयिल्ली जाल्यार पण जायतें घेवंक नाका पण देवाचें उतर आयिल्ल्यांक पळय आनी शांती वय मू आयिल्ल्या वरवीं हांव कितल्या जाणांनी तांच्या काजारी जिविता पयलें सांगा येवन वस्तेरेती केल्या ताज्या उपरांत तांचें काजार जालां काजार जावन तांचें कुटुंबा जिविती बरें तरान चलता मात्र न्ही तांकां कुटुंबाचें देणें मेळटा आनी आमच्या मदें आसा न्ही आमचो आंज जिया रिक्सनाचें आनी एलिनाचें काजार खंय जाल्लें लग्न ह्या जाग्यार जाल्लें वय मू वय की न्ही उलयतांनी साक्ष दिली तुमी आयकली वय की न्ही मागीर तें आंज खंय आसा आतां आवय बापूय सांगताळे सोम्याच्या तेंपलांतूच आसा सभा जावन संवसार लाखां लाखांनी खर्च येतात आनी ताणें म्हणत ताका ते हाज्या टायमार तुका चड कांय खर्च नासता न्ही थोडे खर्च येतात लाखांनी लाखांनी करोडांनी आनी मागीर थोड्या म्हयन्यांनी तुटता तुमी आयकले जाय बारपेटी हांव न्यूजांत पळयता हे सेलिब्रिटी म्हण आसात पळय व्हडले व्हडले करोडांनी खर्च न्ही म्हयन्यांत 2-3 म्हयने वर्सां भितर तांचे डायवर्स जाला कितलें गरजेचें प्रत्येक तरान हांव कार्साल्यांक आनी चलयांक पयलें तुमकांच तुमी सरस्वतीच्या हातांत घाला मातने ताच्या पांयां तळ हाडा जिवीत भर शांती तुमच्या लग्ना जिवितांत शांती कुटुंबा जिवितांत शांती कित्याक तो तुमच्या सगळें आसल्यार मात ताणें तुका सुटका सोडून दिल्यार मात तुमकां दोगांयकी मुखार ऐका जेरुसलेमाक बरी खबर हाडटल्या दुता व्हडल्या तळ्यान बोब मार भिरंती विणे बोब मार म्हळ्यार न्ही बरी खबर हाडटना बोब मारीचें म्हणटा देवाचें भिवूं काय गे आतां देवाचें उतर बरी खबर की बुरी खबर देखून खंय सरी देवाचें उतर परगडता भियान दिवंक ना भियान देवाचें उतर दिल्या जायना कितें करतात कोणा कितें देखून म्हाका आतां हांव सांगता तुमकां इतल्या वर्सांत हांव देवाचें उतर हांव दिता केदींच म्हाका भिरांत म्हणलें बगोवंक ना कोणी बसोवन दी केदो व्हडलो बसोवन दी म्हाका म्हणे हांगा उलयता तुमी पळयलां दुसऱ्या भावांक उरले कडेन थंय थकला बसून कोल्या बरी बसून आसात हांगा येताना आमी मागीर कोल्या बरी बसून आयकायची वय मू वय की न्ही कित्याक देवाचें उतर सांगता बोब मार कशें बोब मार भिरांती विणे बोब मार आनी जुदाच्या शहरांक सांग देखून आमी म्हणटा बोबाट मारूंक जाय म्हाका बोबाट मारूंक जाय जेजूक म्हज्या परगट करण बोबाट मारूंक जाय बोबाट मारूंक जाय म्हाका बोबाट मारूंक जाय जेजूक म्हज्या परगट करण बोबाट मारूंक जाय सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर्वेस पोरा लागीं सरुया सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर्वेस पोराक लागीं सरुया आनी हांगा आसा तुजो देव पळय सर्वेस पोर आपले पदवेन येता आनी बोबाट मान कितें सांग कोणाक परगट कर आतां सांगलें जेजूक म्हज्या परगट कर हांगा इजाय कितें म्हणटा हांगा आसा तुजो देव पळय सर्वेस पोर आपले पदवेन येता पदवी घेवन येता आपल्या बलिश्ट बावळ्यान तो अधिकार बावळ्यान आपलो अधिकार घेवन येता ताजे इनाम ताचे सवय आसा पदवेदार देव न्ही जेजूक तें नांव दिलां ना Isaiah chapter 9 verse 5 कितें म्हणटा इसायाच्या जपगंदा verse 9 आनी 5 कित्याक एक बाळोक आमकां जल्माला एक पूत आमकां दिला ताच्या खांदार अधिकार घाला आनी ताका हे नांव दवरला विस्मित बुद्धीनार पदवेदार देव जेजू पदवेदार तासो अधिकार
सर्गा संसारार सदा सर्व जेजू पद वेदार तासो अधिकार सर्गा संसारार तो पदवी घेऊन येता आणि सस्निक बाप शांती सोकुवर पाटी आईच्या पहिल्या वसपाक भिरंती विणे बोबमार आणि जुदाच्या शहराक सांग हांगा आसा तुझो देव पळे सर्वस्पर आपले पदवेन येता आपल्या बलिष्ठ बावळ्यान तो अधिकार नाही आपल्या जैत्य मत उजव्या हातान तुका उखोल धरला म्हणटा मग की नाही ताजो बावळो अस्कत गी बलिष्ठ आयजा चॅप्टर 41 वर्स 10 इसायाच्या पुस्तकात वसवर 40 आणि 1 आणि 10 भिये नाका कित्याक हांव तुझे सवय आसा घाबर नाका कित्याक हांव तुझो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान ओडले उल्लेख केला उजवांत म्हळ्यार बळवंत हात मात्र न्ही बापाच्या उजव्या कोण उबो आसा साबार कडेन उल्लेख केला कोणाक स्तेफानाकी दर्शनांत देवाची महिमा देखता न्ही ताच्या उजव्याक जेजू वय आणि बापाची वळख कोणेच देवाक केन्नाय पळोवंक ना बापाच्या गोपांत आसा ताच्या पुतान सामका साबार कडेन देखून तुका आनी म्हाका उखोल धरता कोण बळवंत ताजो हात तुका आनी म्हाका उखोल धरता पटी आनी वास मुखार आपल्या बलिश्ट बावल्यान तो अधिकार चलयता ताचे इनाम ताचे सवय आसा ताचे जैताचे फळ ताचे फुडल्यान वेता जेजू तें तुका आनी म्हाका आमकां जैत काल आमी गायलें तें जैताची वाट जेजू मोजे जैताची वाट जेजू मोजे जैताची वाट देवान देवसरा सांगलें म्हजें तान फळ देवान देवसरा सांगलें म्हजें तान फळ म्हाका आज जैत मेळ्ळें देखून जेजू तें तुका जैत हाजे पयलीं सांगलां जेजू आसा जाल्यार तुका जैत जेजू नाटल्यार तुका नेंगी जेजू असल्यार पेस्त जेजू नाटल्यार केस्त पळय मग जेजू असल्यार तुका जेवली जेजू नाटल्यार खाली जेजू असल्यार थाराण जेजू नाटल्यार मरण जेजू असल्यार तूं फिट्ट जेजू नाटल्यार तूं हिट्ट पोट्टू मस्त संगीत जेजू असल्यार तूं जेजू तूं हिरो जेजू नाटल्यार झिरो आनी 11वी वळ एका गवळ्या भशेन तो आपल्या हिंडांक सरयता आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता एक बरो गवळी असल्यार त्या शेळयांक काही हे आसात गे कंत आसा गे कितें खायचें कितें पियेचें खंय वचून सराजें म्हणल्यार आसा कित्याक ना पासवो सोरो मेळटा थंय सोमी म्हाका आपन वर विशेव दिता प्रशांत नितळ उदका थंय जेजू म्हाका आपो गवळी तापोवन व्हरता वय मग पासवो सरव आसल्या कोण आपण व्हरता देखून जेजूक तुमी गवळी म्हूण स्विकार केला जाल्यार खंयसर तुमकां पासवो सरव मेळटा म्हणजे देवाच्या वता दिता थंयसर तो हाडटा तुमी जर तर आनी कोणाकी गवळी म्हूण स्विकार केला जाल्यार तुमकां पासवो सरव आसना आनी तळ उदाकी मेळचें ना थंय तुमकां खाली उदकान मात मेळटली थंय खाली फोकान मात मेळटली थंय हांव म्हणलें हें नांव मात्र तांचें आयकोंक मेळटलें बेहनारां पळोवंक मेळटलीं आनी तांकां थंयसर महिमा जाल्ली थंय तांकां बक्के दिल्ले तांकां जेले घाल्ले तांकां सन्मान केल्लो देवाचे उतर खाली अर्द घंटो पूण सन्मान 3-4 वरां केल्लो साबार कडेन पळयता आमी पूण हांगा तशें गे जेजूक तुमी बरो गवळी म्हूण स्विकार केला जाल्यार आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता तो एकठांय करता आपल्या हृदया लागीं धरून तांकां तो व्हरता बऱ्या गवळ्याची तुमी हें पळयलें भाऊ सेबी तुमी जाणात गोंयांत ताच्या पुतान म्हाका एक ड्रॉइंग करून दिला पेन्सिल ड्रॉइंग ते म्हज्या रुमांत म्हाज्या वनोदीर घाला जेजू एका शेळयेकान घेवन आसा जशें जेजू बरो गवळी ते सदां हांवें पळयतना ती शेळी कोणी न्ही हांव तूं म्हणून पळय हांव ती शेळी तुका सुखोन गेले तुजे थंय व्हड म्हाका पयसर सोड आज बाबा हें चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन तेजे जेजू म्हाका उखोवन धरला पोट्टन धरला एक बरो गवळी जावन म्हाका शेळयेक ताणें ताज्या वेंगेन दवरला हें चिंता तुका म्हाका प्राय लेखी नाकात केस पिकले आतां कार्ड पिकला कार्ड चिवडल्या तें लेखाक ना तुजें कुडी संबंद जाल्लें तुज्या जिवाक प्राय तुज्या आत्म्याक प्राय ना देखून म्हाका आतां उडास आसा ट्रिनिटी करत आमी मागण्यान जाताना एकली म्हातारी माय आयली आनी म्हणाली म्हजो पूत काजार जाला बायलेन सोडला आतां ताजी गत कितें हें म्हणून म्हजे कडेन रडटा म्हणटाना डॉक्टर संतोष तेंत आसलो माय
हे तू झोपूत म्हण कण करताय तोय देवा सोपूत तूय देवाची हे तू आम्ही सकड प्राय लेख ना देखून तू ताजे विशयी कण नाका जेजूच्या हातान ताका घाल तुका कितलो तो मोग आसो की ताका देवा तितलोच तो मोग आसो देखून देवूच ताका वाट दाखयतलो तूं हांगा रड नाका म्हणाल आज सबारपुटी आमी कितें करता आमकांच आमी कितें करता हो हांव ओडू ही भुरगीं ल्हान म्हणून आमी सकड कोणाची भुरगीं देवाची भुरगीं म्हणटा प्राय तागे मुखार देवाच्या भुरग्यांचे सारकें आनी स्वरूप तुज्या मुखार येजे ल्हाना भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत कोणूच सर्गीच्या राजांत रिकचे नात वय मू हां तरी तुजी कूड केदें व्हड केदें हायट कितली आनी कितें म्हणून एका बऱ्या गवळ्या बरी कितें करतालो गवळ्या हृदया लागीं धरून तांकां तो व्हरता आनी दूध दितल्या बकरियांक जागृतायेन चलोवन व्हरता पळया न्ही कसली बुजवणेची उतरां पळया ही तुका बेश्टोंची उतरांक बुजोवनूची हें आतां देवाचें उतर तुमी आयकलें बेश्टोय तागे तुमकां बुजोवन दिता धैर्य दिता मागीर आमचो भावार्थ घट करता वय मग हय देखून तिमोथी तिताक बरोवन कितें म्हणटा आयका तिताच्या बुकान तिताचें पत्र आमी वाचून काडया देखून तुका आनी म्हाका ही खाकळूत लाभल्या तिताच्या पत्रांत अवस्वर 2:11-14 पयलें आयका सगळ्या मनुष्य कुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष देव कशी व्हरता तारण हाडूंक मोरान हाडूंक न्ही भाव भयणीनो आज सगळ्यांची भिरांत मोरनाची कोणाकच ना कितें म्हणटात हांवें तारान जोडीचें म्हणली एक आशा सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार मोरान तुमी दोन जिये नाका तारान मुखार दोन जिये कसलें तारान तारान म्हळ्यार कितें तारान म्हळ्यार जैत न्ही सुटका सोडवून सगळ्या मनशा कुळाक तारान हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या आतां ही कृपा कोण जोन्स वांजेला वसवे 1:14 जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:14 ही कृपा कोण आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा ही कृपा आनी कोणी न्ही जेजूत फाटल्या थोड्या दिसांनी बाबा लॅन्सीन एक कवान बरोवन धाडला वय मू कृपे विशयांत कृपा कोण गॉड इज ग्रेस आनी ती कृपा कोणा ती संपूर्ण तारण आमी देखता कृपेन बरयल्लो सतान बरयल्लो म्हणटा देवाचे उतार ती कृपा प्रत्यक्ष जाल्या कित्याक आतां सर अधर्म आनी कित्याक प्रत्यक्ष जाल्या ती कृपा तारण हाडच्या खातीर सुटका हाडच्या खातीर सोडवण हाडच्या खातीर जेजू आयला सुटका दिवंक जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जेजू आयला आमकां गंची बांदपास कसलोय तुमकां आतां एक कंत आसा बेजार आसा या भे आसा बेरांत कत्तें आसा तुमकां अडकळ आसा जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां तारण दिता ही कृपा देखून तूं पावला तें एक खांटो ताका दोस्तालो वय मो निमाणे सरस्वरा देवान कितें म्हळें ताणें हो खांटो म्हज्या तावन खाड म्हणालो वय की न्ही कोरिंथीयांक म्हणल्यार दुसऱ्या पत्रान न्ही अवस्वर 9 आनी अवस्वर 12:9 पूण ताणें म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो पळय देखून तूं आज कृपा नासतना कांय करूं जायना देवाची कृपा ना तर कांयच करूं जायना आत्मीक जिणेन देवाची कृपा नासल्या देखून तूं कितें म्हळें म्हजी कृपा मात्र आसल्या पुरो म्हणालो देखून तुजे कितलेय कश्ट आसून त्या कश्टांत आकांतांत आमी खंयचे तें कांतार म्हणटा चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोंत पर्यान लागींच हांव चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोंत पर्यान लागींच जिणेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुकां सुखांनी दूख रोसलेलो तसो सांबाळता तुका जिणेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुकां सुखांनी दूख रोसलेलो तसो सांबाळ देखून आतां ऐका मुखार सर अधर्म देखून ही कृपा तुवें जोडीचें जाल्यार अधर्मांतावन सतत अधर्म आनी संवसारी आशा आमी सर्गीचे राज जोडीचे जाल्यार संवसाराक आमी विंगड जायचे भाव संवसारी आशा दवर न्हू जिवची आशा दवर न्हू हें करचें तें करचें हें जोडीचें म्हळ्यार आशा दवरल्यार आमकां हें संवसारांत जियेत आसतना आमकां मेळना
खंयचीच आशा संवसारांतली खंयचीच आशा. काल सांगले साक्ष देताना बहिणीन काल सांगलें न्ही खंयची ती आशा तुका अडकळ देखून अधर्मातान पयस सर आशेतान पयस सर. सांडून ह्या संवसारांत मितीन संवसारांत मीत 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 म्हळ्यार लिमीट. खंयच्या की कितें आसा जी मागण्याक लिमीट आसा जे 24 वरां मागण्या करता जायना. थोडी चिंतात 24 वरां मागणी केल्यार सुविधा सरकार करतात म्हणून. मितीन नितीन मीत सांबाळतना नीती सांबाळूंक आसा. नीत जावन ती तुमच्या हृदयाक आवाज म्हणटा वय मू. नीत खाली आमी मितीन मागण्या करना नीत सांबाळिना जाल्यार मागीर कांय रीतच ना. आनी भक्तीन आनी भक्त पळय न्ही मीत आसा नीत आसा देवाक मानवाची भक्त आसा. भक्तीन जिवंक आनी आमच्या वर्त्य देवाच्या आनी सोडवंदरा जेजू क्रिस्तच्या महिमे बरीत येण्याक भागी बरोवशान वाट पळोवन रावूंक ती कृपा आमकां शिकयता. हांवें एक हें आयकलें ल्हानशें शिकोवन. जर तर तुका जडतेचें बें आसा मरणाचें बें आसा जाल्यार तूं आनीकी सतान आनी नितीन तूं जियेनाय म्हण. समजलें. ह्या घडये तुमकां जर तर मरणाचें बें आसा जडतेचें बें आसा जाल्यार आमी आनीकी जेजूच्या एकवटांत नाव. आमी सतांत नाव नितींत नाव आमी कृपेंत नाव. कोण सतांत आसा नितींत आसा कृपेंत आसा ताच्या काळजांत कितें बगायचें ताका ह्या घडये हांव मेल्यार हांव सोम्य आसोवें. सान पावल म्हणटा न्ही जियेल्यार सोम्य आसोवें मेल्यार सोम्य आसोवें. जियेता ह्या मरता सोम्या खातीर वय मू. तें चिंता ना खंयची आशा ना खंय कितें चिटकोन रावचें. हांव मेल्यार ना तें चिंतापती येवंक नजो. बदलाक हेजे राखोन आसा न्ही खंयच्या एका आसा न्ही खंयच्या एका म्हज्या कंतरांत आसा राखोन आसा तुज्या येण्याक म्हणून. दैविक आत्म्या ये पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या ये पवित्र कुडीन म्हज्या येवं बिडार तुजें कुडीन म्हज्या येवं बिडार तुजें राव तूं सदां पाव तूं म्हाका राखून आसा हांव तुज्या येण्या राव तूं सदां पाव तूं म्हाका राखून आसा हांव तुज्या ये. अशें केन्नाय रेडी. डॉमिनीक सावयो म्हणटालो न्ही आजच मरता म्हळ्यार हांव केळोनच रावता केदाळेय तो येवन हांव वचूंक तयार आसा म्हणून. हाका म्हणटा हांव क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा क्रिस्ताच्या मोगांत आसा उजवाडांत आसा धैर्यान जिवन आसा. आपणाक ताणें आमचे पसत बलिदान कसो भेटोवन दिलो सोर कोटेपणांतले आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक उर्बेतात आसली एक पर्जा विंगड करून दवरचे खातीर ताणें हें केलें. आतां सोडयला उपरांत तो कितें आशेता. आमी पातकांत आसतना ताणें सोडयलां सोडयल्या उपरांत तो कितें करता. एक विंचून काडलेली पर्ज आमी जायचे एक पवित्र राष्ट्र आमी जायचे उजवाडाची आमी भुरगीं जायचे. मात्र कितें कितें आसलें न्ही बऱ्यो करण्यो आदारूंक खोटेपणांतले आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता ताका मानवता ती जिणी जिये आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक बऱ्यो करण्यो आदारी उर्बेतात आसली उर्बेस्त आमी जायचे बऱ्यो करण्यो आदारची उर्बा. हांव जेजूक वळखल्या नंतर खंयली उर्बा आसा जी तुजे ती म्हणजे ती बऱ्यो करण्यो आदारची उर्बा. बरें उलोवची उर्बा बरें पळोवची बरें चिंतची उर्बा तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते आसा. देखून तो जेजूक वळखल्या उपरांत फाटलें सगळें गेलें. पवित्र राष्ट्र रायाळ याजक वर्ग आनी कोण आपणाची दायज करून घेतली पर्जा उजवाडांत जिवची मनशां भुरगीं हें जिवीत पयलीं आमी काळोखांत आतां आसले हांव आमच्या अपराधा वरवीं ह्या खोटेपणांत आमी आसले हांव. पूण आतां जेजून आमकां सोडयलां वय तर आमी ह्या सुटकेक सोडवणेक तारणाक आमी साक्ष जायचे. मुखार एक पर्ज विंगड करून दवरचे खातीर ताणें हें केलें. पूण देवा आमच्या सोडवंदराचें बरें मन आनी दयाळाय अवस्व 3 आनी वळू 4 तावन 7 ऐका. पूण देवा आमच्या सोडवंदराचें बरें मन आनी दयाळाय संवसारांत प्रत्यक्ष जाल्लीच ताणें आमकां सुटका दिली. आतां तुज्या म्हज्या आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं आमकां सुटका न्ही. सबार फुडें आमी चिंता हांव बरें काम केलें देखून ताणें म्हाका सुटका दिली.
हांवें बऱ्यो करण्यो केल्यो देखून सुटका दिली. सुटका दिल्ल्या उपरांत बऱ्यो करण्यो कर, पूण सुटका दिवच्या पयलीं ताजी दायळाय, ताजी काकळूत, ताजी मोवाळाय. काकळूताची केदिवती मोती सोदर्योत वेचीक आत्म्यांक पोटलून धर आपल्या रक्ताने. बापाक देता तांकां ओपसून कुरपेशेल्या नेटयता आपलेच रक्मास तांकां देवून तांचे थंय तो एक जा. पळया नेंगी ताजी काकळूतांनी दाखोवन, ताजी दयाळे आमकां दाखोवन, ताजें बरें मोनतांनी आमकां दाखोवन कितें केलां? आमी केल्ल्या बऱ्या करण्या वरवीं न्ही म्हणटा देवाचें उतर. ऐका मुखार. बगार आपल्या काकुळतीन ताणें आमची सोडवण केली. ही सोडवण पुनर्जल्माच्या स्नाना मरिफात आनी पवित्रत्व दिता त्या नव्या व्यक्तित्व मरिफात ताणें आमकां फावो केली. कसल्या? ही सोडवण पुनर्जल्माच्या स्नाना मरिफात आनी पवित्रत्व दिता त्या नव्या व्यक्तित्व मरिफात. पुनर्जल्माचो स्थान आजो काले म्हणटा ताजी रुजवात कितें? हांवें खाली सांगलां तुमी देवा थंय परतल्ल्या गुर्त जावन आसा उदकाचें. मॅथ्यू चॅप्टर 3:11 मातेवाच्या शुभ वर्तमानात अवस्व 3 आनी 11 जुआं बाप्तिस्तान उदकाचो स्नान दिलो. हाचो अर्थ कितें? ऐका. देवा थंय तुमकां पाटी परतोनेसो देवा थंय पाटी परतल्ल्याचो गुर्त जावन हांव तुमकां उदकान स्नान दिता. मागीर तुमकां आयको मेळटलें हाच्या शुभ वर्तमानात. हांगा तेंच म्हणटा सोडवून पुनर्जल्माच्या स्नाना मारिपात आनी पवित्रत्व दिता त्या नव्या व्यक्तित्व मरिफात. पूण तुजें व्यक्तित्व केदाळ नवें जाता. उदकाचो स्नान घेतना तुजें व्यक्तित्व नवें जायना. तुजें म्हजें आमचें व्यक्तित्व केदाळ नवें जाता. पवित्र आत्म्याचें स्नान तुका म्हाका आमकां जाल्ल्या वेळार हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत. हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला. देखून हे मोतीन कंसया कोणेंगी म्हाका उदकान बुडोवन काडलें देखून हांव नवो जायना. नव्या जिविताक वाट जावन आसा बाबा. आतां हे पुराय जेचे शीस भियेल्ले खावजेल्ले बेरांती दारांत आपण बसले वय मू ते नवे जाल्ले केदाळा. वडोली भावान उल्लेख केलो एकाच ताच्या शिकोवणेन 3000 जाण. पूण कशें ते? कशें ते? कित्याक पेद्रू कितें न्ही पवित्र आत्म्यान भरिल्लो. पवित्र आत्मा मात तुका नवें व्यक्तित्व जोड दिता. कित्याक म्हळ्यार पोरणे तें गेलें नवें जालें जेजू तें वय मू नवें जालें म्हणटा कोण येवन तुजें तें बेडार करता? क्रिस्ताचो म्हाका कुर्साला आता जियेता तो हांव न्ही क्रिस्त म्हजें तें जियेता. जेजू तुजें तें म्हणजे तें आमचें जियेता जाल्यार सगळें नवें जाता की ना? सगळें नवें जाता. हें नवें व्यक्तित्व तुका आनी म्हाका आमकां जोड दिता पवित्र आत्मो न्हय उदकाचो स्नान. हो पवित्र आत्मो आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त मुखांतर ताणें आमचेर दोशी मापान धाडला. अशें ताचे कृपे वरवीं पवित्र जावं आनी बरवशा वरवीं ससनाचे जिणयेचे दायजे जावं आमकां फावो जाला. न्ही आज पवित्र करता कोण तुका आनी म्हाका आमकां? ओके नितळ करता देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां तयार करता. तुजी मनां काळजां कुडी आत्मे चिंतना उतरां सगळें तुजें जिवीत नितळ करता देवाचें उतर. पूण पवित्र करता कोण? ऐका जुआंस वांजेला वचून 17 जेजूस म्हणटा आपल्या शिसां खातीर मागता जेजूस म्हणटा कितें म्हणटा? ऐका जॉन 17:17 सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतरच सत. आतां सत कोण? बाप सत, पूत सत, पवित्र आत्मा सत देवाचें उतर. हें सगळं तुजें थंय येवन पिडार करतना बाप सत म्हणलो, बाप सत म्हणलो, जेजू सत म्हणलो, पवित्र आत्मा आनी देवाचें उतर संपूर्ण तर आनी कशें जेजू तें मास जालें तेंच स्वताचें उतर तुजें तें मास जाता हांव आनी तूं आमी पवित्र जाता. देखून जेजून आपल्या शिष्यां सांगलें वसा सगळ्या संवसारार बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे आमी तांकां थोडे उदक वतात बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे हांव नांवान तुका ना बापाचें पवित्रपण पुताचें पवित्रपण बागेन पवित्र आत्म्याचें पवित्रपण तांणी जोडी जाय. बापा बरी पवित्र, पुता बरी पवित्र, पवित्र आत्म्या बरी पवित्र, त्रेका देवा बरी आमी पवित्र संपूर्ण. हांगी माते वांजेला वस्वर 28 आनी 18 कितें म्हणटा? 18 आनी 19 देखून वसा आनी समेस्त परसांचे शीस करा. तांकां पयलें म्हणजे शीस करा बापाचे. आतां पयलें शीस कशें जाता तें जुआंच्या वांजेलांत वस्वर 8 मागीर थंयसर पाटी आनी हांव वस्वर 8 आनी 18
32 सांगता का जॉन 8:32 कशें आमी ताजे शिस्त जाता तुम्ही 7 जाणां जातले 7 जाणां जायचे आणि 7 तुमकां सुटका दितले 7 तुमकां सुटका दिता ताजे पयले 31 वास आपणाक 7 म्हणतले जुदे पयले ताका 7 म्हणून मानून घे जाय जेजून म्हळे म्हज्या उतरांक तुम्ही काल जावन पयले काल जायचे तुम्ही म्हजे खरे शिस्त जातले केदाळ आमी शिस्त जाता ताज्या उतरांक आमी काल जाल्ल्या वेळार शिस्त जाता मुखार वास तुम्ही 7 जाणां जातले तुम्ही 7 जाणां जातले आणि 7 तुमकां सुटका दितले भाव म्हणे सीधा 7 जावंक जायना 7 जाणां जावंक जायना सीधा तू 7 तुका पवित्र करिना पयले ताज्या उतरा प्रमाणे तुम्ही उतरांक खाल जायचे उतरा प्रमाणे जियेस देखून शिस्त जायचे जाल्यार पयले ताज्या उतरा प्रमाणे जियेस 7 आमी जाणां जाता ते 7 आमकां कितें करता सुटका दिता आनी सुटका दिता मात्र ते आमकां आतां कितें वाचलें आतां वाचता Matthew 28:19 देखून वसा आणि समेस्त पर्सांचे शिस्त करा पहिले ताजे उतार दिवन त्या उतरांक खाल जावंक जीशें करा ताजे शिस्त करा ते 7 जाणां जातले आनी त्या दळा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया तांकां उदकाचो स्नान दिया म्हणून पवित्र स्नान दिया आनी पवित्र स्नान कोण दिता पवित्र आत्मा तुका पवित्र करता कोण देखून आज भाव भयणीनो जेजून तुका आनी म्हाका आमकां ताजे काकलू दाखोवन आमची पातकां बसून त्या पवित्र आत्म्याचें देणें तुका म्हाका आमकां दिलां देखून त्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां तो पवित्र करता निमानी ती वळ वाचपत्यान 7वी वळ अशें ताचे कुरपे वरवीं पवित्र जावं आनी बरवशे वरवीं ससनाचे जिणयेचे दायजे जावं आमकां फावो जाला मात्र हांगा पवित्र जावन हांगा मात जिवंक न्ही एक बरवसो दिला आमकां कसलो बरवसो रोमन्स चॅप्टर 5:5 रोमाकारान बरयल्या पत्रां 5 आनी 5 वो बरवसो आमकां निराशी करिना म्हणटा कसलो बरवसो ऐका असलो बरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्लें पवित्र आत्म्या मुखांत तेंच देणें ताणें तुका म्हाका आमकां दिलां पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ तो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला काल संवसारांत आसता पर्यंत न्ही तुका आनी म्हाका आमकां सर्गीचे दायजी करच्या खातीर पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां जोड दिता सर्गीचे दायज आमी सर्गीच्या राजाचे वारेसदार देखून भाव भयणीनो आयच्या शुभ वर्तमानांत देखून तूं जुवां बाबतींत सांगता हांव न्ही म्हजे उपरांत येता तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो ऐका देखून खंयच्या सेवकान तुमकां पवित्र आत्म्याचो स्नान दिवंक जायना कोणें बसयला पवित्र आत्मा कोणें बसयला जुवां सुवांजेला 14:15 जॉन चॅप्टर 14:15 जेजू ते वयर बरयलां कितें बरयलां जेजू पवित्र आत्मा बसयता कोण बसयता आनी कोणाक बसयता आतां मुखार ऐका तुमी म्हजो मोग करशात ताजो मोग करतल्यांक म्हजे उपदेश ताजे उपदेश पाळटल्यांक तवळ हांव बापा लागीं मागतलो देखून खंयचे शीस तुका पवित्र आत्मा दिनात उडोली उल्लेख केलो न्ही सिम्याव नांवाचो एकलो आयलो पोटली घान येवन आयलो कोणा सरशी पेद्रू सरशी जुवां सरशी कसली पोटली दुडवाची पोती आनी येवन आयलो चिरी घेवन आयलो आनी दूड दिवन म्हणालो म्हाका तो पवित्र आत्मा दिया कोणाचेर हांव हात दवरता तांचेर पवित्र आत्मा येवन पेद्रू कितें म्हणालो वाच ती वळ Acts chapter 8:20 Acts chapter 8:20 ताणें म्हळें म्हाकाय तुमी ही पदवी दिया अशें कोणाचेर हांव हात दवरीन जाल्यार तांकांय पवित्र आत्मा मेळो तवळ पेद्रून ताका सांगलें तुजो दुडू तुजे सांगता नाश जावन वचो देवाचें देणें दुडवान मोलाक घेवयेत म्हूण तुवें लेखलें गोश्टी नाका वो सेवाक म्हाका पवित्र आत्मा दिता ओ तो पवित्र आत्मा बरला ताणें म्हजेर हात दवरल्यार म्हाका पवित्र आत्मा ना पवित्र आत्मा कोण दिता जेजून बसयलां ताजो मोग करतल्यांक ताजे उपादेश पाळटल्यांक जेजूस बापा लागीं म्हणालो आतां वाचती जॉन 14:15 हांव बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां एक मजतदार दितलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी वो मजतदार कोण आनी हो तुमचे सवय सदां काळ रावतलो असो तो सताचो आत्मा पवित्र आत्मा देखून भाव भयणीनो हांगा जुवां बाबतींत कितें म्हणटा आतां ऐका लूक चॅप्टर 3:15-16 लोकांचो अत्रेक आतां वाडोवन येतलो आनी जुवांवसो कांय क्रिस्त गाय म्हूण हर एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो त्या पासत जुवांव सक्तंक सांगी लागलो हांव तुमकां स्नान दिता उदकान पूण म्हजे प्रासक्तीवंत एकलो येवचो आसा ताच्या वाणाचो बांद सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो तुमकां पवित्र आत्म्याचो स्नान जाय जेजूक लागीं सरा जेजूचो मोग करा ताजे उपादेश पाळा ताजे शिस्त जाया ताजा खाल जाया ताजे उतार पाळा देखून भाव भयणीनो पवित्र आत्मा नासतना आमकां कंठीच जावना वडोले आमी आयकलें
जायना आमकां तें जेजू मानवाचें जिवीत जिवंकूच खंडीत जायना, कोणाकच जायना. कित्याक जीव जून प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूट खंयच्याक आसा. देखून पवित्र आत्मा नासल्यार आमी कितें आमच्या जानव्यान उलयता, पवित्र आत्मा आसल्यार कितें करता, पवित्र आत्म्या प्रेरणान आमी उलयता. वाचासक्त न्ही. आतां पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तांकां कितें मेळ्ळी, वाचासक्त म्हळ्यार उलोवची सकत. ताच्या पयलीं उलोवंक ते भियेताले वय मू, हांव न्ही ताचो शिस्त न्ही. 3 फावटी ताणें नेगारलें. तो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या उपरांत ताणें Acts chapter 2 verse 14 गी ऐका. Acts 2 verse 14 कितें म्हणटा, सकट लोकां मुखार उबो रावता, सकाळची 9 वरां आमी कांय पियोन उलयना म्हणटा. ऐका. तवळ पेद्रू 11 जाणां संगता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो, जुदेव भावानो आनी जेरुसलेमाच्या निवासियानो म्हाका ऐका. क्वेश्चन सांगता पळय, म्हाका ऐका. आनी हांव लिपोवन रावल्लो, चुकोन गाणी येतालो. आतां म्हणटा म्हाका ऐका. म्हळ्यार मायक आसा म्हणून म्हाका ऐका न्ही. सभार्थन चिंता मायक आसा देखून म्हाका ऐका. कोण आसा म्हाका ऐका, पवित्र आत्मा आसा देखून म्हाका ऐका. आतां उपरांत लुकास वंजेला वसवार मुखार वास 3 आनी वळ 21 आनी 22. लोक सगळो स्नान घेतलो. जेजुय स्नान घेवंक मागण्यार आसतना आकाश उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मा दैहिक रूपी एक पारव्या बरी ताचेर उलोवंक पवित्र आत्मा जाय आसलो भावमेन. तो पवित्र आत्मा ताचेर आयिल्लो आनी ताचेर रावलो. देखून बाप उलयता, कितें म्हूण उलयता, एक ताळो, तूं म्हजो पूत, म्हजो मोगा आसो. आतां हो म्हजो पूत म्हणना, तूं म्हजो पूत, तूं म्हजो मोगा आसो. तूं म्हाका भोवसड मानवालें. केदाळ आमी मानवता पवित्र आत्मा तुजेर म्हजेर आमचेर देंवन आयिल्ल्या वेळार. पवित्र आत्मा तुका म्हाका आमकां चलयतना आमी ताका मानवाची जिणी जिवंक शकता. कित्याक तुका चलोवचें कोणें, पवित्र आत्म्यान न्ही, आनी खंयच्या संवसारी आत्म्यान या दुश्ट आत्म्यान. देखून तसो पवित्र आत्मा देण्या रुपार देवान बसयला जेजूच्या नांवान. ताजो मोग करतल्यांक, ताजे उपादेश पाळटल्यांक मात्र न्ही, संपूर्ण तरान देवाचे उतार स्विकार सत म्हणून स्विकार केल्ल्या. देखून आज जेजू थंय मात्र हें पवित्र आत्म्याचें स्नान तुका आनी म्हाका आमकां जाता. देखून त्याच जेजूक मुखार दवरा, त्याच जेजूक उंच उबारा, त्याच जेजूक उलो मारा, त्याच जेजू तशें तुमकांच तुमी हाडा. तुमचे कितें म्हणटात कश्ट, तुमचे कितें आसा समस्या, खंत बेजाराय खड बांदपास बंदड तो कान उडयतलो आनी सुटका सोडून तुका आनी म्हाका आमकां ताका वळखल्या, ताका सत म्हणटल्या, ताजो मोग करतल्या, ताजो पाटलाव करतल्या, हर एकल्याक तो दितलो. ह्या भावार्थान जेजूक आमी लागीं सरया. हिस्स कृपा देव तुका म्हाका आमकां दिवूं दे म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमचो